After inspecting Mandovi and Zuari bridges, Congress now demands CM Parrikar should unfurl tricolor on 19 December. BJP says not possible. Vishwajit passes order allowing fish from Karwar and Sindhudurg into Goa, says only light vehicles can transport it and will be checked for formalin. Congress alleges huge corruption in horticulture department getting vegetable from neighbouring states, demands inquiry and action against corrupt officers. Bicholi celebrates Novo Samar at Shantadurga temple. Rangoli competition marks the annual Jatra. Now the news in detail. After inspecting Mandovi and Zuari bridges, Congress has now asked Chief Minister Manohar Parrikar to unfurl the tricolour on Goa Liberation Day. On the other hand, BJP and Congress have started fighting hammer and tongs over Chief Minister's health. But BJP has already made its stand clear. It is not possible for the CM to attend the state function on 19 December. GPCC President Girish Chodankar has appreciated Parrikar for personally inspecting under construction 3rd Mandovi bridge on Sunday. Going a step forward, he has now demanded that he should also attend the Goa Liberation Day on Wednesday. He doesn't want Parrikar to address the people, come for 2 minutes, unfurl the flag and go. But BJP State General Secretary Sadanand Tanawade says it's not possible because there will be huge crowd at the Kampal ground. मुख्यमंत्री जर पुलार वचपाक शकता आनी पुलार वचून इन्स्पेक्शन करपाक शकता जाल्यार आमचे गोंयचे लिबरेशन डे आसा 19 तारखेक तो जर त्या दीस येता 2 मिनटां जर आमगेलो झेंडो फडकाता जाल्यार म्हाका दिसता तेगेले काल कितें केलें तें आमी एप्रिशिएट करपाक शकता आनीक ती नाटकां न्ही हे लोकांक कळटलें कारण लिबरेशन डे गोंयच्या दृश्टीन खूब गरजेचो आनीक सीएमाक जें प्रोटेक्शन जाता तेका जर लोक कोण त्रास करपाना ही सगळी चतनाय आमी घेवपाक शकता आनी आमी तेका सगळें प्रोटेक्शन 19 डिसेंबरच्या कार्यक्रमाक थंय जर आयले जाल्यार बरोच वेळ तांकां थंय लोकां मदीं रावचें पडटलें दिस नॉट पण ज्या तरेन तेंच्यांनी कॅबिनेट मिटींग केली आसत बाकीचे गोष्टी केल्या तेंच्यांनी वेगवेगळ्या ऑफिसरा बरोबर मिटींग केली ह्या संदर्भातलें सुद्दां काँग्रेस पार्टीन राजकारण केल्लें आसा. Congress feels that the 3rd Mandovi bridge inspection was a well-played drama. Congress spokesperson Amarnath Ponjikar said they felt very bad when they saw Parrikar with drip in his nose. आमकां दिसता की काल तेंच्यांनी पुलार जो मुखेलमंत्र्याक उबो केलो बावलो कसो की ते तेंचें एक नाटक आसलें. ह्या नाटकान ज्या प्रमाणे आमी वेगवेगळे पात्रां स्टेजीर हाडटा तशेंच एक प्रकार हो काल जालो. हे लोक आमच्या दुयेंत आसलेल्या मुखेलमंत्र्याक पुलार घेवन गेले जेच्या नाकान वादी आसा ड्रीप आसा जेका सारको उबो रावपाक जायना तेका तुमी पुलार व्हरोन शेवटाक कितें साध्य केलें तुमी लोकांक कितें दाखोवंक सोदता तुमी लोकांक कितें सांगूंक सोदता हेच आयज कोणाक कळना की आमच्या मुखेलमंत्र्याचें आरोग्य हें बरें जावचें तो बेगीन जावचो बरो पण त्याच बरोबर आमी मागलां की गोंयांक आनी गोंयकारांक जें दुयेंस जालां सरकार नासतना तें दुयेंस पयस जावचें गोंयकारांक सेवा मेळची आनी जायते प्रलंबीत जे प्रश्न आसा त्या प्रश्नांक उत्तर मेळोन लोकांक न्याय मेळचो. But BJP General Secretary Sadanand Tanawade said Congress criticism against Parrikar is to only gain political mileage. He also called Jana Akrosh of Congress a flop show. He claimed that majority of Goans are supporting Parrikar. He also claimed that Congress never approached to seek appointment of Chief Minister. त्यांचे काय NGO आसत किंवा बाकीचे जे कोण आसा तांकां कोणाक तरी उपोशणांक बसप मुख्यमंत्र्याच्या घराचेर मोर्चा व्हरप नवीन कितें तरी आतां सुरू केल्लें आसा आक्रोश म्हणून ह्या निमित्तान मुख्यमंत्र्याच्या हाचेर हें इतलें करूनय थांबना तर त्यांच्या आरोग्याच्या हाच्या हाका लागून ते कोर्टान बसून गेले कारण गोंयच्या सगळ्या जनतेक पर्रीकरा विशीं आदर आसा. ज्या ज्या वेळार काँग्रेस पार्टीन लोकांक एकठांय येवपाचें उलो मारलो खंयचेच गोंयकार तशे भायर सरुना. जर आजारपणा मुळे जर थोडोसो रेस्ट घेवचो पडलो तर ह्या काँग्रेस पार्टीक माणुसकी सुद्दां तेंच्यांनी न दवरता नाका ते आरोप तेंचेर केल्ले आसात. पर्सनल घराचेर मोर्चा एखाद्या सरकारी बंगल्याचेर वचून बसले आसत वेगळी गोष्ट
पण तेच्या पर्सनल बंगल्याचेर मोर्चा व्हरपाचें काम सुद्दां तेंच्यांनी केल्लें आसा आनी त्या कुठच्याही काँग्रेसवाल्यांनी आमच्याकडे भेट मागितली नव्हती. त्यांना विचारा, समाजाने एक लेटर सुद्धा जरी पाठवलं असतं, पण आता जर मागितली तर नाही जाणार आम्ही त्यांना भेट. पण त्यांना एक इच्छा असली की ते वचून इन्स्पेक्ट करू जाय. पण ज्या तरेन काँग्रेस पार्टीन त्यांच्या आजारपणाचें राजकारण केलें हे माणुसकीच्या दृश्टीन योग्य न्हय. तांकां जर जाय असलें जाल्यार काँग्रेस पार्टीन आमचे कडेन जर सांगिल्लें की आमकां एक अपॉइंटमेंट दियात, आमी वचून त्यांची भेट घेवपाक सोदतात, जाल्यार आमी डेफिनेटली ते करपाचें. पण ते करपाक शकले तांकां राजकारण करपाचें असलें. Our reporters Samip Narvekar and Pranita Naik with video journalist Yashwant Parab and Irshad Sheikh in Panaji. Health Minister Vishwajit Rane on Monday has passed an order allowing the conditional entry into the state for fishermen within 60 kilometers of the border. However, the vehicles can be randomly checked and only LMV will be allowed for transport. Here's more. Fishermen from all over the state under the aegis of All Goa Fishermen Association were in the capital to pressurize the government to allow fish vehicles in other state as their vehicles transporting fish mainly for export were being blocked on the way. As the formula in the fish issue heated up, the government has banned fish import from the other state. Upset over loss of revenue, fish traders from other states had blocked Goan fish vehicles from crossing through their states. Yes, more. मीटिंग जाली आणि ताणे आमकां एश्योरन्स दिल्या की आज सांजे पर्यंत ऑर्डर काडटा 4 व्हीलर गोंयान भितर घेवपाक आणि आमचे ट्रक सेफ पॅसेज करपाक. जेन्ना आयज ताणें आमकां सेक्रेटरीट आपयले एक 12 जाणांक 15 जाणांक आनी तेणें आतां एश्युरन्स दिलेलें आसा आपूण हो इश्यू रिजॉल्व करता आनी आमचे ट्रक भायर दुसरे स्टेटीन वचपाचे ते आपूण सोडून दिता आनी दुसरे तेंचे पळय नुस्त्याचे बारीक लोक नुस्त्याचो येवपाचो आसा 4 व्हीलर तो एलाव करता म्हूण हांव ताका काळजांतान थँक्यू म्हणटा. Fishermen and trawler owners had held a protest at Miramar to press their demand. Later on, delegation was called to meet the Health Minister Vishwajit Rane at Secretariat. Our video journalist Yashwant Parab from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Congress on Monday attacked Goa Horticulture Department for the way it is running the subsidized vegetable scheme, alleging that there is wholesale laxity and corruption in its running and that the scheme is being controlled by one person in connivance with officials. The Congress has demanded an inquiry into its running and action against guilty officers. Here is the story. The scheme was launched by the department in 2007, had humble beginning and was modified in 2008 and had almost 500 outlets. Now the number of outlets have crossed 1000. But the scheme has been hit by the allegations of bad quality vegetables at many outlets and also good vegetables going to commercial enterprises. Many outlets had even lost their licenses because of that. आजच्या पत्रकार परिषदेचो जो विषय आसा तो जावन आसा हॉर्टिकल्चरान वाडत चल्लेलो भ्रष्टाचार. आमी मागणी करता की हे जे हॉर्टिकल्चराचे ऑफिसर आसा जेंचे हांवें नांवां घेतल्या तेंचेर तुरंत इन्क्वायरी बसोवची, तेंचेर कारवाय करची, तांकां त्या डिपार्टमेंटांचे खाली करचे, त्या जाग्यार दुसरे बरे ऑफिसर थंय घालचे जेणे करून आमचे गोंयकारांचे हे हॉर्टिकल्चर जे बरें चलोवंक शकता. जवळ जवळ 1300 वेंडर हे ल्हान ल्हान गाडे चलोवपी आमचे गोंयकार भाव आनी हे धंदो करपी हे गोंयकार आमचे भाव तेंचो आयज धंदो संकटान पावपाची दाट शक्यताय आसा. ज्या तरेन तांकां भाजी सप्लाय जाता, जी बाबत भाजी कुसकी पिड्ड्यार जाल्लेली भाजी जी तांकां सप्लाय करतात आनी प्रचंड प्रमाणान लागीं लागीं जे आउटलेट चालू केल्यात त्या खातीर तेंचो धंदोय बसला. रेटीचेरूय खूब त्या वेंडरांक त्रास जाता. जो सप्लायर आसा तो रेट थारयता आनी त्या रेटीन तांकां ती घेवची पडटा आनी लोकांचे जे कागाळ आसता ती तांकां आयकची पडटा. हॉर्टिकल्चराक आमच्या इरिगेशन एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा, मागीर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आसा, MD आसा, GM आसा, इतर ऑफिसर आसा, रूट सुपरवायझर आसा. पण एक मनीस जो गोंयचो न्हू
हो मनीस ही गोंयची भाजी, हो गोंयचो वेवसाय आनी आमचें हॉर्टिकल्चर चलोवपाचें काम हो एकटो मनीस करता. जी भाजी येता ती भाजी बऱ्या क्वॉलिटीची गोंयांत तो धाडिना. पयलीं जर भाजी कुसकी मेळ्ळी जाल्यार वेंडर ती परत दितालो आनी सप्लायर ती परत घेतालो, जेणे करून वेंडराक लुकसाण जायनासलें. पण आयज ती पद्दत बंद जाल्या. सप्लायर ती कुसकी भाजी परत घेयना. तो म्हणटा गाडयेरूच तूं पयलींच घेताना घे, जर कुसल्यार तो साक चॅक कर थंयसरूच घे. पूण तितको वेळ त्या वेंडराक बाबड्याक ती घेवपाक सोदून काडूंक शक्य ना. आनी ते जे तेंचे लेबर आसता ते हें काम करिना. सो वेंडर जे आसा तांकां हें लुकसाण सोंसचें पडटा. Our reporter Pranita Naik with video journalist Irshad Sheikh in Panaji. Celebrating the Supreme Court throwing the Rafale case out, the BJP attacked the Congress for raking up the issue and still not giving it up. The party will submit a representation to the collector on 20th of December and hold a 2-hour protest against the Congress on the 21st of December. The party has also unleashed its big guns to try and force the Congress on the back foot. On Tuesday, National Vice President Vinay Sahasrabudhe will be visiting the state to put forward the BJP viewpoint on Rafale. Here's more. The allegations on Rafale by the Congress saying that the BJP government had bought Rafale at an inflated price. The Congress has been attacking the BJP on the issue for some time. सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर जाल्ली आसा आनी तातूंतल्यान ते उगडे पडलेले आसात आनी ताचो निशेध म्हणून सबंद देशभर भारतीय जनता पार्टी प्रोटेस्ट करता. आनी त्यामुळे वेगवेगळ्या हाच्या निमित्तान फाल्यां जशें देशभरान आज सादारण 70 ठिकाणी केंद्रीय लिडर वचून थंय प्रेस कॉन्फरन्स जाता, त्या तरेचीच प्रेस कॉन्फरन्स आमची गोंयान आमचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष विनय सहस्रबुद्धे हे फाल्यां येतले. राष्ट्रीय उपाध्यक्ष आसात, राज्यसभेचे खासदार आसात आनी त्यांची प्रेस कॉन्फरन्स पणजी हांगासर जातली. दुसरो जो कार्यक्रम आमी करपाक सोदतात प्रोटेस्ट, त्याच्या हातूंतल्यान सबंद देशभरांतल्यान जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसात तांकां एक रिप्रेजेंटेशन दिवन तें रिप्रेजेंटेशन आमचे राष्ट्रपती जे आसात तांकां पावोवपाचें काम करतले. आनी त्यामुळे तें उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा अशा दोनूय डिस्ट्रिक्ट जे कलेक्टर आसात तांकां 20 तारखेर ही रिप्रेजेंटेशनां आमचे नेते उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हांगासर आमी दितले. आनी 21 तारखेर एक मोठ्या संख्येन एक 2 तासांचो प्रोटेस्ट हो आमी पणजेन करतले. The BJP also celebrated the rejection of the MGP's disqualification petition. It said that it had not approached its coalition partner to take back the petition. नो आता तो खंयच्या पार्टीचो पराभव की विजय, आमचो विजय हो डेफिनेटली आसा, कोणाचो पराभव हो तुमी ठरवचो. कारण म्हाका दिसता आमी त्या वेळारूच सांगिल्लें, तुमीच सगळे जाणां की आमी चुकून सुद्दां ज्यांच्यांनी डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन फायल केल्लें आसा तांचे कडेन वचून आमी रिक्वेस्ट करचे ना. त्या दीस मागीर दुसरे दीस आयलें की हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतकच वचून आमी धांवून मेळून आयले. तशें नासलें, आमी पयलीं मेळिल्ले, प्रेस कॉन्फरन्स ही मागीर जाल्ली, तरी पण आमकां त्या वेळार तशें कोट केलें गेलें नेक्स्ट डे. आनी त्यामुळे आमचो विजय आसा, कारण आमी जो प्रोसेस केल्लो आसा तांच्यांनी तो प्रोसेस तांच्यांनी कायदेशीर केल्लो आसा आनी म्हणून आमी ते जिखपा तें पेटिशन डिसमीस केलें. आमी ह्या विशयाचेर कोणाच कडेन चर्चा करूं ना, कारण आमी पूर्ण आमकां कॉन्फिडन्स आसलें आनी त्यामुळे आमी ह्या विशयाचेर कोणाच कडेन चर्चा करूं ना आनी तें कोणाकूच रिक्वेस्ट करूं ना की तें तुमी फाटीं घेवं जाय. Our reporter Samip Narvekar with video journalist Yashwant Parab in Panaji. Activist Rajan Gate will go on hunger strike again, but this time in South Goa, if the CM Manohar Parrikar does not resign. However, the time and exact location has not yet been finalized. Ghate had gone on strike at Azad Maidan from 16 to 27 November 2018, demanding that the ailing CM should step down from his post and hand over the charge to any of his ministers for a better governance. जे घालता न्ही फिट आसा हे आसा तो अनफिट आसा, चीफ मिनिस्टर आमचो अनफिट आसा, त्या खातीर मागता परत एकदा मनोहर पर्रीकरा कडेन तुम्ही रिजाइन दिया आणि घरा बसा. एक आरटीआय आसा मुखाडेन डेटेड फेब्रुवारी की सीएम सांगता गव्हर्नराक की आय एम अनएबल to touch the files as I can get secondary infection. A reporter Ramesh Naik Roth in Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The NIT campus is coming up in Kokoli, but the local MLA Cleophas Dias says that he was not invited for the foundation laying stone ceremony.
He rules that this can happen only in Goa. Here's more. The occasion was the KPM leg of the Congress Jan Akrosh campaign, and present were leader of opposition Babu Kavlekar, GPCC President Girish Chodankar. The meeting, a virtual actual election campaign, took on the BJP on various issues. Our reporter Ramesh Naik Raut from KPM. Congress has advised BJP leader Subhash Phaldesai to study mining issue in his constituency and then speak on Rafael scam. Congress has said Phaldesai has got time to read order on Rafael but didn't get time to study on the mining ban order given 11 days back. Here's more. Former Sangam MLA Subhash Phaldesai had told media that BJP had to lose 5 states due to Rafael issue. Replying to the statement, GPCC President Girish Chodankar said BJP lied to the people after assuring them to restart mining. There are mining dependents in constituency of Phaldesai. He should address their problem first. सुभाष फळदेसायान पयली सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर आसा ज्या एरियांक तो रावता ती मायनिंग एरिया आनी सुप्रीम कोर्टान मायनिंगाचेर ऑर्डर दिले 11 म्हयने जाले. ज्या लोकांनी सुभाष फळदेसायाक आमदार केल्लो त्या लोकांक सुभाष फळदेसाय विसरलो आनी सुप्रीम कोर्टाचेर ऑर्डरीचेर पयलीं उलोवचें कारण ते लोकांक हाल केले आनी कोणे सांगलें आमी करता म्हणटा कोण फटयत आसा हे बीजेपी वाले तांकां फटयत आसात आमी फाल्यां करतात म्हणून. सुभाष फळदेसायान बाकीचे जे फॉर्मुलिनाचे इश्यू आसात तेजेर पयलीं उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान ते पुलाचेर जे करप्शन चलता जे आसा तेजेर पयलीं उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान जे स्मार्ट सिटीचे करप्शन जे पणजे चालू आसा तेजेर पयलीं उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान मोपाक ज्या तरेन लोकांक त्रास करून थंय हें केलां तें उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान ती केस टू केस कन्वर्जन ऑफ लँड ताका आमी सुटकेस टू सुटकेस म्हणटात तेजेर उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान मुख्यमंत्र्याच्या आरोग्याचेर उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान पयलीं मुख्यमंत्र्याची सायन कोण मारता तेजेर उलोवपाचें. सुभाष फळदेसायान गोंयच्या फायनान्साची पोजिशन कितें आसा आयज तेजेर उलोवपाचें. सो हे विशय जे आसा तेजेर तो उलयच ना. आमी प्रश्न काडीत आसा ते उत्तर दिनात. सुभाष फळदेसायान परत सांगपाचें कॅबिनेट मिटिंगेक कित्याक जायना गोंयांक तेजेर उलोवपाचें. सो हें सगळें उठलां आनी तो राफायल डायरेक्ट म्हणजे ताका गोंयांक कितें चल्लें कांयच दिसना. ते मायनिंग डिपेंडंट हांकां उबी करून घेवपाना दारांक ते पयलीं सुभाष फळदेसायान पयलीं डिसिजन घेवपाचें की परत इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतलो काय ना तें कारण ते मुख्यमंत्र्याच्या जिवाचे खेळटात ते जिवाचे हाल करतात.
ज्या मुख्यमंत्र्याक रेस्ट घेवपाची गरज आसा, सुशेग घेवपाची गरज आसा, त्या मुख्यमंत्र्याक हे बावले कशे खेळयतात फक्त आपले सत्तेचो खेळ जिखोवपाक. ताका म्हाका खरेंच काकूट दिसली पळोवपाक, तेच्या नाकाक ती वादी पळोवन काकूट दिसली, ताका फाटल्यान धरून उबें करता ते काकूट दिसली. अशें कित्याक तेजे हाल करतात? इट इज अ डिसग्रेस. बीजेपीन सगळी खालची पातळी घातलेली आसा, तेजो आमी निशेध करतात. Our reporter Ramesh Naik Raut in Margaon. Novasomar was celebrated on Monday at Shantadurga Temple, Bicholi. The Jatra was organized by the Gramastha Gaonkar Mandal Guru Fund Trust and Baili Pit, with the main event as Rangoli competition. Our reporter Mahesh Kovekar in Bicholi. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.